सरपंच रॉबर्ट फर्नांडीस हांचें म्हणणें आसा की सरकारान असो कायदो काडचो की गोंयची खजान जमीन, भात शेती आनी इतर गोंयची जमीन भायल्या लोकांक म्हणजेच आवटसायडरांक दिवची न्ही. तशेंच खजान जमनी वयल्या शेतान खंयच्याच प्रकारचो कॉन्ट्रेच्या बांदकामाचो यूज करचो न्ही. ते म्हणटा की गोंयची शेती आनी जमीन जपपाक लागून सरकारान सारको आनी कडक कायदो काडचो. हे दिल्लीकार हरियाणाकारांक हें करपाचें ना. हांवें फाटीं सांगलेलें दुसऱ्या एनजीओनी भाग हेतून घेवचो, कित्याक नाजाल्यार गोंय उरपाचें ना. एक तर सरकारान एक कायदो करचो पडटलो की बायलांक प्रॉपर्टीच विकप ना. गोंय सांबाळटलो जाल्यार जबरशें गोंय उरलां अशें दिसना. मोरजेन दोंगर सोंपला, आमचोय दोंगर थिंगा सोंपला आनी ह्यो बारीक बारीक प्रॉपर्टी घरांनी जर दिल्ली हरियाणाकार घुसले जाल्यार आमच्या लोकांच्यान कांय उरचें ना. आनी हे देशप्रभू आसा, स्पेशली देशप्रभू, कित्याक सगळ्या दोंगरार आयकून येता देशप्रभू दिनवाला. ह्यो प्रॉपर्टी हांच्या बापायनी इकते घेतलेल्यो नासल्यो, हांकां ह्यो दान मेवल्यात. जेन्ना पोर्चुगीज गेले पळय तेन्ना एक खंय तरी ऑफिसांनी हेंचे एन्सेस्टर आसले, ते पेपराचेर बरोवन बुकाचेर एंट्री करून आयज हे दोंगर आनी ही सगळीं भाटां हेंची जाल्यान तेंच्या जाणट्यांनी अशीच सांबाळली. ते नाल्ल आनी शेत घेवन भात घेवन वयताले मुणकार, तांकां कितें खण घालताले, तेतून हॅपी आसले. आयज हेंचें हांव नकळो कितें जालां, ते पयशे खंय व्हरतले. येयल्ल्यो प्रॉपर्टी दिल्ली हरियाणाकारांक विकपाचे प्रयत्न जाला आनी ऑलरेडी विकल्योय गेल्यो. तेन्नाच कळ्ळें की भायल्याक इकले म्हणून ती, नाल्यार पयलीं आमकां कोणी कॉन्टॅक्ट करूंक ना, काय ना. तांकां येता कित्याक बाबा तुमी हे आसतना तर आमकां भाटकारान सांगलां सगळें क्लीन करपाक. हांवें सांगलें तांकां हे मागीर इतले तोडू नाका आनी तुमी हे आमचे शेत सगळे उपलेले आतां दिसता म्हाका तुका काय विचारलें ताका. तेणी सांगलें हय म्हण सांगलें. आनी दुसरे दिसा येताले तो मशिनां चार घालून ते सगळे तण आहा सकयल आहा ते प्लेन करून उडय घातलो. मागीर ताका ते पोलीस कंप्लेंट करून ते बंद करपाक लायले काल.